माझे हिंगा सगळे खास थांबे आसा म्हाका दिसता तू ब्रॉट इट टू आर नोटीस आमकां कोणें सांगलें जाल्यार शिवरामान सांगलें दिसता हय मरे हिंगा काडून पडटा थँक्यू शिवराम तूं सांगलें हे भाशेन आमचे कार्यकर्ता तरी आमकां नजरे हाडले उमकी वस्त हिंगा जावपा जाय आमी ताबडतोब करता आनी हिंगाच न्हू आमकां 7-8 लोकेशन आमी घालता हे असलोच उजवाड आमी सगळे कोणें हाडपाक सोदता आनी आमी दाबोले हाडलेलो आसा तुमी जाणा उजवाड म्हळ्यार कितें गॉड इज लायट म्हणलेलें आसा देव आहा थिंगा उजवाड आहा हिंगा काळोख आसलो आनी खऱ्यांनी हिंगा एक्सिडेंट जावपाची जायती शक्यता आसताली आतां तरी लोक म्हणटले हांगा उजवाड जाला बरें जाला म्हण हे भाशेन आमी आख्खे दाबोले कसो उजवाड घालीत आहा तें सगळ्यांक खबर आहा हांव तुमचे आभारी आसा तुमचे सारके म्हणजे म्हाका लोक मेळ्ळा वोटर मेळ्ळा कार्यकर्ता मेळ्ळा लिडर मेळ्ळा संकल्प सारके म्हणून हांव फुडें वचत आसा आनी ताका लागून आमी हें काम जोरान करीत रावतले हांव चड वेळ घेवपाक सोदना आनी भाशणूय चड वाडोवपाक सोदना एकूच तुमचे लागीं मागता फाल्यां तिरंगा यात्रा आसा 5 लास्ट बस स्टॉपार सावन स्टार्ट जातले सो फाल्यां ते तिरंगा यात्रा तुमी येवपाचे सांजचे आनी परवां म्हणजे आमचे इंडिपेंडन्स डे 15 ऑगस्ट थिंगा 8:30 तुमी मुद्दम येवपाचे कित्याक एक भावना तुमची वाडपा जाय आपल्या देशा बद्दल हो देश आसा जाल्यार आनी बरो जातलो घट देश जातलो जाल्यार तुमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट जाय इंडिपेंडन्स डे म्हळ्यार आमकां सुटका कशी मेळ्ळी कोणें त्याग केलो कितें जालें हें आमी मातशें तरी मनान दवरपा जाय आनी बाब नरेंद्र मोदी एकटो वावरलो देशा खातीर आनी दिल्ली सावन म्हूण जायना तुमी सगळ्यांनी सहकार करपा जाय आनी थिंगा येयले म्हणटच तुमची भावना ती वाडटा देशा बद्दल आनी दॅट नॅशनलिस्टीक फिलींग जे आमी म्हणटा देशभक्ती जी आमी म्हणटा ती वाडत रावतली म्हाका जाय हें जाल्लें सो त्या दिसा तुमी हे फंक्शना येयचे म्हाका बरें दिसता की कोणी ना कोणी हांगासर नजरेन हाडले पण इलेक्टेड कावन्सिलरान नासून जाल्यार आमच्या मंडळाच्या बूथ प्रेसिडेंटान म्हाका दिसता नियालाच्या लक्षान हाडले आनी ते सरान काम करून घेतले आनी हो उजवाड जो आहा हांगासर आजच्या दिसा आयज श्रावणाचो पयलो दीस आनी पवित्र असो म्हयनो आमी आयच्यान सुरवात करता त्या म्हयन्याची ह्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा अशें एक बरें काम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी बी जाता आनी काम केल्लें जाता जाल्यार एक उजवाडाचें प्रतीक हे लायट म्हटल्यार हो आयमास घातलो तो उजवाडाचो प्रतीक बाईन हांगा आतां हात जोडून आमचे धन्यवाद म्हटले सो तितले कळटा ह्या लोकांक ह्या स्पॉटाची किंवा ह्या लायटीची ह्या डेव्हलपमेंटाची कितली गरज आसली त्याच बरोबर हांगासर ऑपोजीट जितले बॅनर लागता आनी कितें लागता ऑपोजीट कॅन्डिडेट जे इलेक्शनाक रावपाचे आहा तेंचे बॅनर वगैरे लागता तेंच्या मनानूय हो उजवाड देवान घालचो आनी एक करून दाखोवचे की दाबोळे मतदारसंघा भितर गोविंद शिवाय दुसरो ऑप्शन ना इतलेंच सांगून हांगासर म्हाजी 2 उतरां सोंपयता कित्याक आमी जंक्शनाचेर आसा ट्राफिकाक आमी हाडूंक जायना आनी तशेंच म्हाका समजता त्या प्रमाणे तुमी सातांच्यान हांगासर राविल्ले आसा सो तुमचे सगळ्यांचे हांगासर पयलीं म्हटल्यार दिलगिरी व्यक्त करतात कित्याक तुमी हांगासर रावले ही स्टेप्सूय हांगासर वयर वयता लोक वयर रावता अशें म्हाका समजता सो तेंकांय हो उजवाड जो आहा खूब फायदेशीर ठरलो फक्त इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटा कडेन मागता ही लायट आयज न्हू सतत पेटत आसपाक जाय हेची काळजी तुमी घेवची